ऐसे समजा फक्त राहतो म्हणजे बॉडी कॅलिब्रेट केला जातो आज येन तुम चोयला काल देखून तो मुगे डॅडीन हिंग फोटो काडटे जेन्ना ते मुगे फ्रेंडान ते वायरल केले तेन्ना हांव देखून अजाप जालो ही बरी सिनरी ट्रेकिंग्साची आनी आख्खे सरावंडिंगा बरी न्हू सिनरी आनी एज अ 5 न्हू मुगेली ड्रिम्स पयलीं आसली हांव बसोत तेन्ना पयलें मुगे एम आसलोलो हिंगा एक ब्युटिफिकेशन करपाक आनी पंचायतान रेजोल्युशनूय गेलो आहा आनी आतां ते आमगेल्या ऑनरेबल आमगे MLA आहा बातोन वाजा कडेन ते कडेन हांव रिक्वेस्ट करतलो बाबा ह्यो प्रपोजल हांवें जो हें केलो आहा तो एक ब्युटिफिकेशन कित्याक ही दोड आहा ती मातशें वाडोवन ती एक ब्युटिफिकेशन कितें दिवपाक आनी आनी आतां तोंड क्लीन केलें पयलीं आमचे भाव हे कोण घेताले ते क्लीन कोत्ताले पूण आज हे पाटी आमी चोयल तेन्ना आतां बरें दिसलें आज आमी गेलो 5 बाब रेमेडियोस तोय बरो कॉपरेट करता जेन्ना ताका सांगलें आखी झील आसली ती तोंड बी कातरपाक तें आखी तोंड बी कातरून आखो उजवाड जाता आखी ओपन दिसता आज जायते ट्युरिस्ट देखून हिंगा थांबताय आनी चोयताय कितले गाडी देखून थांबताय आज हांव मागोता हें आमचे ट्युरिजम मिनिस्टरा कडेन हें एक ट्युरिस्ट स्पॉट कितें एक हें आमच्या थोडे बांदिल्ले उपरांत तें कितें करूं जाता जाल्यार एक आमचें बोटींग कितें अशें करून एक सोल्ल थिंग आमकां कितें लोकांक बेनिफीट जायना ट्युरिजम एट्रॅक्ट करपाक कितें एक डेव्हलप कितें करूं जाता जाल्यार आमी उपकार मागताय तशेंच आमचे 5 आमगेलो बाब रेमेडियोस आमी आमकां जायते कॉपरेट करता आज काल तेणें लेबर आसले आतांय लायले पावसा लागून माती सोडले आज हे बुटे एक आपणागे काम करताय अशें करून आमचें ब्युटिफिकेशन आमच्या वेलसांव वाडोवपाक आनी चडोवपाक आनी तुमकांय मिडियाक तुमचो ह्यो आमचो ब्युटिफिकेशन आमचे वेलसांवचें तुमी सोबीतकाय सदांच तुमी लोकां मुखार दाखयताय तुमकांय कारजांतान देव बरें करूं थँक्यू. पयले सुवात एक हांव शेतकारां प्रेसिडेंट आहा पालितोडे शेतकार असोसिएशन आनी हें आमचें ब्युटिफूल पालितोडे सगलो लोक जाणा एप्रील मे ते माताय आमी आनी जायतो लोक येता नुस्त्या व्हरपाक आनी कितें हे पाटी जें ऑक्शन जालें हें आमचें कोण आमी सगळे एकठांय जावन तें दवरलां आनी म्हाका दिसलें कितें एक ब्युटी प्लेस ही आमच्या वयर थिंगा रेमेज सायडीन कॉपल पडटा आनी हें तरी आमी क्लीन केलें हिंगा हें येता ग्रास येता सो आमी चिंतलें कितें की आमी ही ब्युटी दाखोवया आनी आमी ते बुड्डे हाडले आनी दुसरे आमचो गांवचो 5 बाब जीम आनी बाब रेमेज तेणी आमकां मनीस दिले लेबर दिले आनी ते काटाय ते बोगले ते हाडटाय बुड्डे आनी मागीर ते वयर काटाय सो हे भाशेन करपा न्हू आमी 2-3 दीस जाले हें काम चालू आहा आनी काल न्हू म्हगे फ्रेंडांनी मुगे विडियो काढानी खूंय सर्क्युलेट केले युट्यूबाचेर आनी कित्याचेर राती म्हाका इतले US आनी खूंय ते सायडीसान फोन येवपा लागले म्हाका म्हणपा लागले आमी आमगे वेलसांव आसले पूण आमकां केन्ना खबर ना एज थोडे आहा सो दीस इज ब्युटी आनी कसल्यो तेंच्यो मॅसेज्यो आनी हें चोयतकच न्हू म्हाका खूब खुशालकाय दिसली की मुगे वेलसांव गांवांत असली वस्त आहा ती आमच्यान दाखोवपाक जाय आनी हांवें म्हाका उपकारी पयलो आमचो जिमाचो तेणें हें करपाक खूब आदार केलो हें सगलें कार्ट केलें तेणें दुसरो बाब रेमेज तेणें म्हाका लेबर दिलें आनी आमी जाता तितले ही ब्युटी दाखोवपाक वावुरताय आनी आमी मागताय की आतां जायते सकाळीं ट्युरिस्ट येयले आनी ट्युरिस्ट खुशाल जाले म्हणजे इतली ब्युटी गामां हेच थोडे गामू सो ही ब्युटी उरोंक हांव मागोतां आनी लोकां कडेन मागोतां जेन्ना तुमी एकोदां वयताय थिंग थोडेशे गार्बेज गायल्या ती उडयना जावपाक ही आमची ब्युटी वेलसांवची ब्युटी एज ए आमी सिनियर सिटीजन जे हांव कितें ल्हानपणांत चोयतालो तें म्हाका पोतून दवरपा जाय सो हेच म्हजो हेतू आहा आनीक जेन्ना हे बुड्डे हाडले आमी ते बाब एलिस्टनान दिले म्हाका तांचे रांपणीचे सो तांकां हाडून हें केलां आनी हांव मागतां आमच्या गोवोरमेंटा कडेन की एक ट्युरिजम हें करीत जाल्यार न्हू जायतें एट्रॅक्शन जातलें एकोदें वचपाक आनी तुमी मिडियाक जेन्ना सदां आमचे वेलसांवचें कितें तें बरें
आहा तें दाखयताय आनी आज वता तुमी पळयला कितलो लोक वयता थांबवता आनी चोयता कित्याक तो बरो डीप आहा ताका लागून ते आमी तांची सेफ्टी चोयताय तेमी ते लायफ जॅकेट घायले कित्याक आमकां कोणाकूय कितें जालो नाका आनी जायते जाण मोकोडे येयले की आमी बोटींग कोताय म्हणून हिंगा सो तें देखून हांवें तांकां सांगलां कितें तें बोटींग करप आनी कितें तें तुमी कायद्याचेर कितें बसता ते भाशेन कोल्यार आमकां कसलें हें ना कित्याक हें ऑप्शन केलां तें आमचें मनीस सो आमकां कसलें हें ना सो तुमकां मिडियाकूय आमी काळजांतल्यान देव बरें कर म्हणटाय आनी ब्युटीक लोकांक चोयची येवन सांजचे आनी आमी मागलां हेजें कितें डेव्हलप करपाक आमचो पांची आहा हिंगा म्हजी कमिटी जनरल सेक्रेटरी आहा हे सगळे कॉपरेट जाताय म्हाका तेका लागून न्हू म्हाका काम करपाक म्हगे वेलसांग ब्युटी दवरपा न्हू म्हगे एकूय एम्बिशन आनी जायते जाण थोडे कॉमेंट्स घाताय ते कॉमेंट्स घाताय तेंकां कितें जाता तेंकोड करपा जायना ते फाल्स आयडीचेर न्हू जायते कॉमेंट्स घाताय सो ते कॉमेंट्स हांव केअर करना बट म्हगे कितें काम करून दाखोवपाचें आनी ही ब्युटी तर आज चोयल्या तुमी चोयल्या कितलो लोक थांबोवन चोयता ते दॅट इज माय ब्युटी ऑफ माय विलेज आनी म्हगे विलेजी पासत हांव कितेंय करपाक तयार आसतलो सो देव बरें कर. थोड़े हाथों इसको छोड़ने का ये आदमी नहीं है तो हाँ इतना ही इसको पुश कर सकते अभी तुम ऐसा ये डाल के गैस हो जाओ और ये आए ना Yeah, I'm not even like that.